Join Cell Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparations for class 7 to 12. Register today for Cell Talent Search exam for class 6 to 12. Admissions are now open for repeaters medical badge for NEET 2022. चाळीस हजार एका मुखान आमच्या बाजूला लावलंय, पुढे नकोच करू ना. तो या इथून आमचे दोन्ही आमदारही येतो. आता आमदार असल्या कारणात बिजोले मतदारसंघाचे डॉक्टर चंद्रकांत शेट्टी आणि मे मतदारसंघाचे शेट हे आमकां खात्री आसा, हांकां सांगचे पडचे ना. हे स्वताहून आमचे हांचे जॉबा खातीर आपूण झडटले. पयले ऑप्शन जावचे म्हणून जो तेंच्यानी जो प्रस्ताव मांडलो आनी हे करून घेतले, ताका लागून हांव पयले प्रथम चडांत चड आभार मानता मुख्यमंत्र्याचे. तशेंच तेंच्यानी एक सावटाचे एक वातावरण निर्माण केलें, म्हणजे आतां जी टांगती तलवार आसली आमच्या कामगारांची की हो जो वेवसाय जर बंद पडलो जर तेंचे रोजगार तेंचे बंद पडटले अशें जे भयाचें जे वातावरण जाल्लें, ते भयाचे वातावरण आज खंय तरी संपुश्टात येल्ले आसा. आज ती बीड आमच्या हाका वेदांताक मेळ्ळा. हांव एकूच रिक्वेस्ट वेदांता कंपनीक करता, आमचे जे अराउंड 370 एम्प्लॉईज जे डायरेक्टली वेदांतान काम करते तांकां तांच्यानी तशेंच कंटिन्यू करचे. ह्या सगळ्या वाठारांत ती तळी आसा, बांयो आसा, तेंचे अस्तित्व तिगोवन जर हो वेवसाय जालो जाल्यार एकंदर तो लोकांक लाभदायक ठरतालो. आनी हवा प्रदुशण जे आसा आनी त्या शिवाय ध्वनी प्रदुशण आसा किंवां उदकाचे प्रदुशण आसा, ह्या प्रदुशणाचेर नियंत्रणां घालूनच एकंदर हो वेवसाय करप खूब गरजेचो आसा. ना जाल्यार मागीर ज्या पद्धतीन हो वेवसाय बंद करपाक सर्वोच्च न्यायालयाची गोवा फाउंडेशन आनी हेर संस्थांक दारां ठोठावची पडली, तशीच मागीर ही परिस्थिती जावची ना अशी जतनाय जी आसा, ही काळजी जी आसा ती वेदांता कंपनीन घेवप गरजेची आसा.